बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भावन आणि भगिनो, तुमकां समेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज फेब्रुवारी महिन्याची 3 तारीख, 6 हप्तो सद्या काळाचो आणि दीस सोमार. आणि ह्या दिसा आमी सांत ब्लेज, एक बिस्प आणि एक मार्तीर हाचे कुशेचे स्मरण आमी करता. तर आता आयच्या नियाळा खातीर आयच्या वांजेलाचेर आमचे मौन आमी कोंसोवया. समारका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 5 वळी 1-20 पर्यंत. जेजू आणि ताचे शिस सरोवराचे पेले तडीक उतरून गेरासेनाच्या गावाक येवन पावले. जेजू माचव्यांतलो देवलो तितलोच देवसार लागलो एक मनीस समाधींतलो भायर सरून ताचे मुखार उबो जालो. तो समाधींतच सजी येतालो. ताका संकलीन सयत बांदून घालूंक कोणाच्यानी जायनातले. सबार पोवटी कोड्यांनी आनी संकलींनी ताका बांदल्यारी संकळी ताणें तुटयल्ल्यो आनी कोडे पूड केल्ले. अशें ताका सादू करूंक कोणाकच त्राण पावनातले. दीस रात कळनासतना तो समाधींनी आनी दोंगरांनी बोबो मारून आनी आपणाकच फातरांनी फापसून घेवन आसतालो. पयसतावन येतेल्या जेजूक पळयतच तो धांवून येवन ताच्या पांयांक पडलो आनी व्हडल्या ताळ्यान बोब मारून म्हणालो, म्हजे खोबरेक तूं कित्याक येताय, जेजू परमोन्नत देवाच्या पुता? म्हाका तूं दग दिनाका म्हणून देवाचे नावी तुजे लागीं हांव परततां. कित्याक भायर सन ह्या मनशातावन अशुद्ध आत्म्या म्हणून जेजून ताका फरमायल्लें. जेजून ताचे लागीं विचारलें, तुजें नांव कितें? ताणें जाप दिली, म्हजें नांव सैन, कित्याक आमी जायते आसाव. त्या गांवांत तावन तांकां भायर धांवडाय न्हय म्हणून जेजू लागीं तो मस्त परतूंक लागलो. थंयच लागसर दुकरांचो वडेक हिंड दोंगरा कडश्यार सोरोवन आसलो. देवसार जेजू लागीं अशें परती लागले, आमकां त्या दुकरा थंय धाड, तांचे भितर आमी प्रवेश जाताव. जेजून तांकां परवानगी दिली. तेदवां ते देवसार त्या मनशातावन भायर सरन दुकरा भितर प्रवेश जाले. सोडून 2000 दुकरांचो हिंड दोंगराच्या कडशा वयल्यान सरोवरान उडोवन उदकान बुडोवन नाश जालो. तितल्यार दुकरांक सरयतले पळण धांवले आनी शेरांत आनी नाडांत वचून तांणी ही खबर सांगली. कितें घडलें तें पळोवंक लोक भायर सरन आयलो. ते जेजू सरशें आयले. देवसराचें सैन लागुल्लो मनीस आतां न्हेसून बी सारके मोतीर आसून थंय बसून आसलेलो तांणी ताका देखलो आनी ते भियेले. दोळ्यांनी खुद्द पळयल्ल्यांनी देवसार लागल्ल्याक घडलें तें आनी दुकरांची जाल्ली ती अवस्था हेरांक सांगली. देखून जेजून तांचो गांव सोडून वचोचें म्हणून तांचे लागीं लोकांन उपकार मागलो. जेजू माचव्यार चडताना देवसार लागलो मनीस ताचे सांगाता येता म्हणून परती लागले. पूण जेजून ताका कबलात दिली ना. बगार ताका सांगलें, तूं आतां तुज्या कुटुंबादारां थंय घरा वच आनी सर्वेस्परान आपले व्हड दयेन तुका कितें केलां तें तांकां सांग. तो गेलो आनी जेजून आपणा पासत केल्लें सक्कड देकापोलीन म्हणजे 10 शेरांनी गाजोवंक लागलो. आयकल्ले सुमेस्त विस्मीत जाले. देवाचे उतर हें
वाकणी तुका क्रिस्ता. भाऊन आनी भयणीनो, सोनवाराचो वांजेल तुम्ही वाचला जाल्यार थंयसर जेजू दर्यांत पॉइंट करनासतना उसांबोळ जाल्ल्या दर्याक शांत करता. कार्मेल प्रेरणांत आमी तो वांजेल वाचूंक ना, नियाळोंक ना, कित्याक आमी पयल्या वाचपाचेर नियाळ केलो. पूण तुमी खंडीत जावन वाचलें जाल्यार जे कितें हांवें सांगिल्लें तुमकां थंयसर वाचूंक मेळटा. आतां दर्योय सैतानाचें बिडार अशें त्या काळार पातयेणी आसली. आनी आतां तसलो दर्यो थंड करचे मुखांतर जेजू आपणाक ह्या पृथ्वेच्या सत्तेचेर पदवी आसा म्हूण दाखयता पळय गे. आनी आज पळया, आज देंवसार लागिल्ल्या एका मनशाक थंड करचे मुखांतर, एक देंवसार न्हय, सैन, कित्याक आमी जायते आसा म्हळ्यार त्या मनशांतय तितले सैतान आसले. सैन म्हळ्यार तुमी अंदज करियेत, आर्मी, एक सैन म्हळ्यार कितले आसतात तातूंत गेम. सो तितल्या सैतानांकी शांत करचे मुखांतर जेजू कितें दाखयता? ताची पदवी दाखयता. आतां आयसो ह्या सैतानाक गूण करच्या वा शांत करच्या गणितांत आमी पळयलें जाल्यार हो एक सामान्य सैतान न्ही. हो एक सामान्य सैतान न्ही, बगार एक भिरांकूळ सैतान. भिरांकूळ सैतान. कित्याक हांव भिरांकूळ म्हणटा? कित्याक हांव भिरांकूळ म्हणटा? तुमी येदोळूच आयकलें पळया. कोड्यांनी आनी संकलींनी सबारपोटी ताका बांदल्यारी तो ते तुटोवन फूड करतालो. आनी खंय तो जियेतालो? समाधेंत, सिमिस्त्रेंत. ताका सादू करूंक कोणाकच त्राण पावनातलें. दीस रात कळनासतना तो समाधेनी आनी दोंगरांनी बोबो मारून आनी आपणाकच फातरांनी पापसून घेवन आसतालो. हो एक भिरांकूळ सैतान न्ही गी? वय, सामान्य सैतान न्ही, हो एक भिरांकूळ सैतान. तशें तो जियेतालो. त्या देखून हांवें म्हळें, पवित्र पुस्तकांत जेजून जायत्या सैतानांक शांत केला. पूण ते सकड गणित आमी घेतले जाल्यार आज जे कितें आमी वाचता हे एक विशेष गणित. कित्याक म्हळ्यार हांगसर आसलो सैतान एक सामान्य सैतान न्ही, तो एक भिरांकूळ सैतान. या सैतानान या मनशाक आपणाचे स्वाधीन करून वा ताच्या आंगार येवन तो ताका दीस आनी रात कश्टितालो. मात्र न्ही, त्या गेनेसरेत गांव आसा पळया, तांच्या सकड गांवकारांकी तो एक बेस्टावनी जाल्लो वा तांकांय तो पिडापीड दितालो. ह्या मनशाक मात्र न्ही, ह्या मनशा मुखांतर तांच्या गांवाकी. कितें म्हळ्यार तो पळया, थोडे पोटी गांवाक येवन तांकां कश्टितालो. नाजाल्यार ते कित्याक सांकलीनी ताका बांदून घालूंक मुखार वेतात? तो गांवाक येवन कश्टतलो देखून ताका ते बांदून घालूंक प्रयत्न करताले. तुमी थोडे फावटी आयकलां. आनी ह्या दिसांनी ह्यो मस्तू गणितां अशें घडते आसात. रान म्हण जात गांवाक येवची. प्रत्येक जावन आमच्या चिकमंगळूर तसल्या जाग्यांनी हस्त गांवाक येवन जायतो उपाद्र दीत ते असतात. आनी असल्या संदर्भार तांकां धरूंक बांदून घालूंक प्रयत्न करचे आमी पळयता. तशें हो मनीस गांवाक येवन उपाद्र दितालो देखून ताका सांकलीनी दोरयेन न्ही, सांकलीनी बांदून घालूंक तांणी प्रयत्न केल्ले आसा, पूण कांय
फायदो जाल्लो ना. तो ताकाच उपाद्र दितालो तेंचा मी हांगा वाचलें पळया. फातरांनी आपणाकच तो गायी करून घेतालो, पापसून घेवन आसतालो आणि हेरांकी त्याच नमुनेर तो पिडापीड दितालो. त्या देखून हांवें म्हळें जेजून दवंडायिल्ल्या सैताना पैकी हो एक कठीण आनी भिरांकूळ सैतान. आता कितें जालें, जेजू थंयसर आयलो आनी उपरांत आमकां वाचताना कळ्ळें कशें जेजून ताका गूण केले म्हणून. आता ह्या मनशाक गूण केल्ले उपरांत वा ताका सुटका दिता आसतना कितें करता जेजू, त्या मनशान विचारले प्रमाणे तांकां ताका तांकां तांकां कित्याक ते सैन आसात, दुकराच्या हिंडांतल्यान तो सोडटा. आनी अशें तो मनीस फ्री जाता, तो मनीस शांत जाता, त्या मनशाक सुटका मेळटा. पळय वय आता पळया, येदोळ म्हणसर तो मनीस भिरांकूळ आसलो. आता कितें जालें, ताका सारकी मोत आयली. पळय थंयसर हांगा बरयलें आमकां आयकोंक मेळटा पळया, देवसराचें सैन लागलो मनीस आता न्हेसोन बी सारके मोतीर आसलो आनी थंय तो बसून आसलो. येदोळ तो बसनातलो, येदोळ तो बसनातलो, वगेत बसनातलो. येदोळ तो सोमा न्हेसनातलो, येदोळ ताची मोत सोमानातली, नातर तो तसो पिडापीड दिनातलो. पूण आता हें सकड नॉर्मल जालां, तो ताच्या मोतीक आयला. येदोळ म्हणसर तो एकसुरो जियेतलो, येदोळ म्हणसर कोणी ताचे लागीं संपर्क दवरिनातले. आनी आतां कितें जालां म्हळ्यार तो जें कितें आपणाक घडलां पळया तें हेरांक सांगोंक आयतो जाला. पळय हांगासर पवित्र पुस्तकांत सांगलां पळया, त्या मनशान तो मनीस कितें करता, जेजून ताका कबलात दिली ना. कित्याक कबलात दिली ना, जेजू माचव्यार सरतना देवसर लागलो मनीस ताचे सांगाता येता म्हूण परत लागलो. पूण जेजून ताका कबलात दिली ना. बघा जेजून म्हळें तूं वच आनी तुज्या कुटुंबादारांक सांग सर्वेस्परान आपले दयेन कितें केलां म्हूण. सो येदोळ म्हणसर तो लोकां लागीं बसनातलो, लोकां लागीं उलयनातलो, बदलाक लोकांक पिडापीड दिवन आसलो मनीस आतां कितें जालां, कितें घडलां त्या विशयेन लोकांक सांगूंक तो आयतो जाला. आपणा थंय जाल्ली बदलावन हेरां सांगता वांटून घेवच्याक तो आतां तयार जाला. ताचे लागीं संदेश ना, ताचे लागीं संदेश ना, बदलाक तोच एक संदेश जाला. म्हळ्यार ताणें वचून अळे अशें घडलां तशें घडलां म्हूण कांय एक स्पीच दिजे, एक शर्माव दिजे म्हूण ना. बदलाक ताका पळयतनाच कळटा की होच एक संदेश म्हूण, आनी देवान हाचे थंय कितें केलां म्हूण लोकांक कळटा. कित्याक तितली बदलावन ताचे लागीं जाल्या. आनी आतां कितें करता गे म्हळ्यार आपणाचो अनुभव, आपणाच्या जिवितांत जाल्लें बदलावन तो कोण भेटता पळया तांकां हर एकल्याक सांगूंक तो तयार जाला. मात्र न्ही अळे जेजून म्हाका सोडयला, तुमकांय तो सोडोवंक आयला म्हणून सांगच्याक तो आयतो आसा. भाऊ आनी भयणीनो, जेजून तुका कसल्या संगतींतावन सोडयलां, जेजून तुका कसल्या संगतींतावन सुटका दिल्या. सैतानातावन आसचें ना न्ही. ह्या मनशाक उपाद्र दिल्ले बरी सैतान आमच्या आंगार आसचो ना, आसो की पुरो आसचो ना. पूण खंडीत जावन देवान आमकां काळजांत मोतींत बरी भलायकी दिल्या वा सुटका दिल्या न्ही. देवान आमच्या चिंतपांत आमकां विशाल मनाची केल्यान जावंक पुरो हांव अशीर चिंतपाचो जावन आसलो वा म्हज्या विशयंत, म्हज्या कुटुंबा विशयंत
मात्र चिंतलो, पूण आतां देवान म्हाका हेरां विशीं ती चिंतूंक मन दिलां, म्हळ्यार म्हजें मन इल्लें विशाल केलां आसतलें. वा म्हज्या कुटुंबांत, म्हज्या काजरी जिवितांत कांय इल्ले समस्या आसले, पूण हांव आतां ते एकामेका उलोवन बसोवन ते आमी सोमा केलां आसतलें. पण आमकां काजरी जिवितांत देवान सुटका दिल्या वा देवान बरेंपण गेलां. म्हज्या मतींत जायती एंग्जायटी आसली, चिंतना आसली वा राटावळ आसली. फाल्यां कितें जाता कोण ना, परवां कितें जाता कोण ना, काल जाता कोण ना, अशें लेखाच्या चडीत हुस्को आसलो. इंग्लिशान आमी हाका एंग्जायटी म्हणटा. पूण आतां मतीक म्हज्या देवान शांती दिली आसतली. हांव आतां चडीत चिंतिना, हांव चिंता करिना. आईचे विशयीन मात्र हांव चिंतां. म्हजें तें पातक आसलें आनी हांवें कुमसारान वचून तें वळखून घेतलें. आतां म्हाका ताळण्यो येवच्यो उण्यो जाल्यात वा ताळण्यांक सांपडचें हांवें उणें केलां. सो म्हाका पातकांतावन देवान सुटका दिल्या. देवाचें भोगसण हांवें अनुभव केलां. पळया, अशें आमी पळोवंक गेलें जाल्यार देवान आमकां जायत्या रितीन सुटका दिल्या. देवान आमकां जायत्या रितीन बेसांव दिलां. देवान आमकां जायत्या रितीन भलायकी दिल्या. तर हांव आनी तूं खंडीत जावन देवाचें हें बरेंपण वळखून घेवंक, देवाचें हें बरेंपण हेरांक परगट करूंक एक अपुरबायेचो कॅन्डिडेट, उमेदवार. कितें म्हळ्यार देवान म्हाका असल्या सर्व संगतींनी सुटका दिल्या, भलायकी दिल्या, म्हाका बरेंपण दिलां. म्हणटना खंडीत जावन हांवें देवाचें बरेंपण हेरांक परगट करियेतच. आनीक जायत्यो बरेंपण आसतलें, तें तुमी तुमचेतल्याक नियाळ करूंक फावो. भोव निबडीनो, पळया, ह्या मनशान व्हड कांय शर्माव हेरांक दिल्लो ना. त्या देखून हांवें म्हळें ताचे लागीं मेसेज नातली, ताचे लागीं शर्माव नातलो, ताचे लागीं प्रिपेर केल्लें स्पीच नातलें. बदलाक ताचें जिवितच, ताच्या जिवितांत जाल्ली बदलावनूच एक मेसेज जावंक पावली. तशेंच आमचें, म्हजें आनी तुजें जिविती. आमी व्हड बूक बरयचें म्हणना, व्हड शर्माव बरयचें म्हणना, व्हड स्पीच दिचें म्हणना, व्हडलें बायबल कन्वेन्शन करीचें म्हणना. बदलाक म्हज्या जिवितांत, वैयक्तीक जिवितांत कितें बदलावण जाल्या ती सांगल्यारच पावता. भोव न्हू निबडीनो, आमकां हर एकल्याक जेजू सुटका दिवंक आशेता. आमकां हर एकल्याक तो स्वतंत्र दिवंक आशेता. कशें ह्या मनशाक बरी मोत आयिल्ली पळोवन, ह्या मनशा थंय जाल्ली बदलावण पळोवन ताका पळयल्ल्या लोकांनी आजाप पावलें की तशेंच देव आमचे मुखांतर हेरांक ताचे थंय ओडूंक प्रयत्न करता. आनी कोणे सक्कड ह्या मनशाची काणी आयकली, अनुभव आयकलो, ते खंडीत जावन जेजू सरशी येवन तांणी सुटका जोडली आसतली. तशेंच मुखार भोव निबडीनो, आमकांय जेजू असली सुवार्ता परगट करच्याक ताची हातेरां, ताचो संदेश जावन उपयोग करता. तर देवातावन जोडलेलें बरेंपण आमी कित्याक बांदून दवरचें? आमी कित्याक आमचे इतल्याक दवरचें? आमी कित्याक तें वांटून घेवन वचो? आमी कित्याक त्या मुखांतर हेरांक जेजू थंय येवच्याक अवकाश कर दिन वचो? तर आमी जेजूच्या सुवार्तेची वाहनां, वाहकां, साधनां जावच्याक हो वांजेल आमकां प्रेरण जावं दी आनी जेजू आमकां ताच्या कृपेन करून दी. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतलेनो धैर्य घेया, हो जावन आसा आयच्या किर्तनाचो श्लोक.
आनी हातून कीर्तनगार स्पश्ट करता की देवाचेर विश्वास दवरतलो कोणूच निराशे जायना. आनी हांवें तुमकां हाच्या पयलें सांगलां की दाळाय कीर्तन पयल्या वाचपाचो मुखलो वांटो. आनी हाचें पयलें वाचप तुमी खंडीत जावन वाचजे जाल्लें हेब्रेवकारांक बरयलेलें पत्र अध्याय 11 वळी 30 आनी 2 तावन 40 पर्यंत. आनी थंयसर भावार्थता वरवीं मनशाक कसलें सकट बरेंपण मेळ्ळें, कशें तांणी वायट सक्ते विरोध जैत वेलें, कशें मेल्ल्यांक सयत तांणी फाटीं जोडलें, कशें तांकां कश्टांतावन सुटका मेळ्ळी, कशें तांकां आयिल्ले ते अनुवार तांणी सोंसणिकायेन सोंसूंक पडलें, हें अपुर्बायेन विवरसिलां. एक पोटी तांचो ऑडियो बंद करून तें वाचप तुमी वाचा आनी थंयसर ह्या पत्राचो बरयणार अपुर्बायेन भावार्थता वरवीं कोणाक कितें जालें, भावार्थता वरवीं कसलें बेसांव मेळटा म्हणून अपुर्बायेन तो विवरसिता. आनी होच विशय मुखारून व्हरून आयच्या कीर्तनांत आमकां मागोवंक मेळटा. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यानो धैर्य घेया. तुमी निराशे जावचे नात, तुमी नाश जावचे नात, बगार तुमच्या बगलेक जेजू आसा. तर हो आमचो भावार्थ घट करून हें कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यानो धैर्य घेया. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यानो धैर्य घेया. सर्वेस्परा, तुजी भयभक्त आदारतल्यांक तुवें दाखयलेलें उदार मोन, तुजो आसरो सोदतल्यांक सकडां हुजीर तुवें केल्ले उपकार हा कितले वर्ते. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यानो धैर्य घेया. मतलबेच्या पासांतलीं तांकां निवारच्याक तुज्या सद्रेस्तानांतच तांकां तूं लिपोवन दवरताय. हलक्या जिबांतलें राखच्याक तुज्या तंबांतच तांकां आसरो दिताय. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यानो धैर्य घेया. सदैव जावं सर्वेस्पोर, वेडो गेल्ल्या शेरांत आसलेल्या म्हाका आपली विचित्र दया दाखयलेल्या देवाक जावं होगळा. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यानो धैर्य घेया. अकंताच्या वेळा हांवें म्हणलें आसा, तुजे सद्रे मुखलो तुवें म्हाका पयस केलाय, तरी हांवें हाक मारतस म्हजी विनती तुवें आयकून घेतल्याय. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यानो धैर्य घेया. तुमी सर्व भक्तांनो सर्वेस्पराचो मोग करा. आपल्या विश्वासी भक्तांक सर्वेस्पोर राखता, पूण गर्व्यांक कितें फावो तें कठिनायेन पारीक करता. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यानो धैर्य घेया. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगच्या इश्टनो, तुमकां सुमेस्तां एका पुरबायेचो दीस मागतना आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर लॉरेन्स डिमेल्लो, सिस्टर मेरी एलोशिया दोगांय कर्मेलीत, ब्लांच दे सोजा बाईना वास्को द गावा गोवा तावन, गेवन जॉन न्यूवेल मेलबोर्न ऑस्ट्रेलिया तावन, लीना नोरोन्ना मीरा रोड मुंबई तावन, मेलरॉय पिंटो बिजय आता दुबई तावन, रॉबर्ट डिसूसा मैसूर दुबई तावन, स्टेफनी इमॅन्युएल कुलासो अहमदाबाद तावन, लीना नोरोन्ना मीरा रोड मुंबई तावन जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर आमी मागता. ते सांगता सोनिया डिसूसा बेंगलोर तावन बौतिजमाचो दीस संभ्रमता, ताचेर देवाचे आशीर्वाद आमी मागया. ते सांगता देवादीन पॉल बोर्गेस नवी मुंबई तावन हाका सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणी. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.